सरकाराकडे फक्त मागणी माग पाहिल्या आता ती मागणी जर आमकां परत परत झुलोवन धरून आसा जाल्यार मागीर आमी वगीर मारामारी केल्या ना बरोबर आसा आनी आमी आज येयल्ले ते आमकां लोकप्रतिनिधी म्हणून कोण तरी सीएम नाल्यार तेजो कोण तरी प्रतिनिधीन आमकां संबोधीत करतलो आनी आमकां कितें तें आश्वासन दितलो त्या पावलाचेर फुडें या फाल्यां या आनी ह्या लोकांचे हांव तुका सांगता की तूं आनी कोणाक आपोवपाक नाका न्ही येवपाक लागो न्ही पूण हे लोक फाल्यां बरोबर हे लोक फाल्यां आमकां आयकुचे ना तशें जावचें ना आता 11 मिनिस्टर आसा मरे सीएम सोडून एक मिनिस्टर हांगा आपय मरे एग्रीकल्चर मिनिस्टर आपय मरे एग्रीकल्चर मिनिस्टराक दिले मरे 1994 ही फॅक्टरी काढून तेंचेकडे दिले मरे प्रशासक कोणाचो सरकाराचो मरे तो प्रशासक आमकां जाय तसो आमकां 4 दीस फॅक्टरीची गेटी कडेन बसयता तो जाय तसो जेवण खावन वयता आमकां पळयता आसतना तुच्छले करून पळयता ह्या बिरो करपाचें काम आतां कलेक्टर साहेब सांगता आपूण तुमकां आश्वासन दिता अरे एक सद्या सादीस सीएम सराक एक शेतकामत्याची शिष्टमंडळ मेळपाक फाल्यां यो म्हणून सांगप हें कित्याक लागून म्हणून हें फाल्यांचे आजच कर मरे आनी आमकां मारून उडोवपाचें जालें जाल्यार तेंय सांग आतांचे आतांच मारून उडय आयचे मारून फाल्यां कित्याक धुकलता आमी तुमगे आयकोपाचें ना तुमी येया फाल्यां तशें म्हणून पूण आतां जर तुगे एक तरी मिनिस्टर हांगा येवनी एक एग्रीकल्चर मिनिस्टर येवनी जाल्यार आमचो समाज कल्याण मंत्री आसलो मरे ह्या इथेनॉल प्रकल्पाक तेका आपया मरे तेका लोकांक सांगून आपूण जबाबदारी घेतलो सीएमा कडेन वापरून सोडपाचें म्हणून फाल्यां इतल्या लोकांक परतून हाडटा कितें रे तें आनी ना आनी कितें जाता सांगता हे लोक फाल्यां आमचे धजी उडयतात आनी आमी कॉल दितकीर हेंची सुद्दां कॉल आयकोचे आयकना आमचे भितर मागीर डिफरन्स पडटलो आनी तो आमकां खूब म्हारग पडटलो आमी आनी एक तुमकां 15 मिनटां दिता 15 मिनटां भितर सीएमाक जर फावना जायत सुभाष फळदेसाय आमचे मिनिस्टर आहात तेंनी तरी येवचे नाल्यार एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी हेणी तरी येवचे आनी आमकां कितें सांगचें आमच्यांनी वाट पळोवं नाका कित्याक जसो जसो टायम जाता तसो तसो फुडें फुडें वाडत वयतलें हें लक्षांत पयलीं दवरा तुमचें आंदोलन सक्सेसफूल जातलें कशें दिसता तुमकां आमी करून घेतले कित्याक जाणा तुमच्या आंदोलनान सद्या तुमी डिफोकस जाले आनी जे तुमचें आंदोलन केन्ना वांटेकारूच जावना ते आयज फोकसान येयले आनी तेच हें करता म्हणून म्हणटा तुमकां कित्याक पळय आतां भायर कोण उलयता तांकां आमी आडोवंक शकना न्हय ह्या हितून बट तुमी खंय तरी फ्रेमीन आसूंक जाय न्हू तुमचें आंदोलन कळपाक जाय अशें दिसना तुमकां आसा आमी आसा न्हू कित्याक आमकां उदक धरून व्हरून उडयलें तेंच्यांनी हें केलें सगळें केलें नाटकां सगळीं चल्लेलीं आहाय तेन्ना आमकां बेगीच्या बेगीन प्रश्न सोडया शेतकार भाव आतां बरें पयस वचपाचें आहा 80-90 किलोमिटर वचपाचें आहा कित्याक वाट पळयता आमची तुमी आतां ओके हेजेरूच कंटिन्यू हांव तुमकां अटॅच करून विचारता की जे तुमच्या वांगडा उदळ आसले फुडाकार घेतलेले जितून 2 जाण ते भितर सुद्दां गेल्ले म्हणटा तुमी अरेस्ट केल्लो तांकां रिटर्न काडपाक लायले आतां ते खंय जेन्ना वेळ जालो जाल्यार तुमच्या वांगडा एंड पर्यंत ना ते म्हटलें न्ही की ते लोकांचें आसपाक जाय अशें दिसना तुमकां बरोबर तुमी 4 दीस थंय बसले बरोबर आनी 5व्या दिसा जर भलतोच कोण येवन ते हायजॅक करपाक लागलो बरोबर जाल्यार तुमकां दिसना तुमचें लुकसाण जातलें ना आमचें बरोबर सारकें हेचेर तुमी प्रिकॉशन कितें घेतले ना आमी आतां सांगला न्हू कोणा आतां आमी उलयतना आनी कोण हें करना पूण सांगलेलें आसा तें आतां आतां हें घेतलें हेच्या खातीर कोणा पळय दुखलेलें आसतलें दुखताय बी पूण तेका लागून आमच्या भितरान हें करूं नाका कित्याक आमी कोणाचें पॉलिटिक्स हितून येवं ना आमी शेतकऱ्यान आतां न्हिल्या हितून सगळे आहा काँग्रेस आहा BJP आहा आप आहा सगळे आहा MG आहा सगळे आसा पूण आमी शेतकऱ्यान आतां न्हिल्या पूण हितून कोणी खंयच्या राजकारण्यान हितून वायट धरचें न्हू कित्याक आमी आमच्या शेतकऱ्यांचे एक हक्क तो आमचो मागपाचो आमी तुमचे पयशे मागना आमचो कारखानो आमकां चालू जाल्लो जाय ही सादी गोश्ट तुजे कडेन जायना म्हणून तुवें सांगलें आपूण हें करता म्हणून फाटी घेता आमकां पळय म्हणून आमी दिली न्हू परत आमकां तुमी आनी हें कितें करूंक जाय 1 म्हयन्यान जाता ते आजून 3 म्हयने जाले 4 म्हयने जाले आनी आतां सांगता फाल्यां आमकां अपॉयंटमेंट दिता म्हणून म्हणजे शेतकऱ्यांचे काय पडून वचून तुमकां अशें ना दीसभर आमी आसा मरे हांगा हीच मॅसेज आमकां दनभरां धाडपाची आसली बरोबर आमी वयताले घरा आमकां भितर उडोवन परत हाडून सोडटा हांगा आनी आतां आमकां रातचे 8 वरांचेर तुमी मॅसेज दिता 5 जाण फाल्यां या म्हणून ना फाल्यां ना कितें ते आयचे आयज हय आयचे आयज कित्याक ते आयचे हांगाच रावतले वयचे ना हांगाच रावतले